आता खबर विस्तारान। एनसीसीच्या सैनिकांचो एक राष्ट्रीय कॅम्प जालो। ह्या कॅम्पान सुमार 164 तरणाट्यांनी वांटो घेतलो। ह्या कॅम्पान नॅशनल कॅडेट कोर तांकां जे शिक्षण दिता ताचो उपेग तांकां बऱ्यापैकी खलाशी वा सैनीक जावंक जातलो अशें उद्गार संरक्षण मंत्री श्रीपाद नायक हांणी काडले। ह्या कॅम्पाद्वारे एक नवे दालन आमच्या तरणाट्यां मुखार उक्तें जाता, ताचो वापर करून ते विंगड वाठारांत देखीक कोस्ट गार्ड, नेव्ही, लश्कर, पुलिसान काम करूंक शकतले अशेंय तांणी सांगलें। सेलिंग कॅम्प हांगा जालो आनी मागीर 9-10 दिसांचो कॅम्प आशिल्लो। भुरगे ऑल इंडियाचे भुरगे जवळ 164 भुरगे ह्या कॅम्पाक सहभागी जाले आनी एनसीसी आमच्या डिफेन्सान पडटा, त्यामुळे एक कॅम्प भुरग्यांक एक हाजे चॅनल जे आसा फुडल्या तांकां कितें जॉब हें करपाक जाय जाल्यार ही ट्रेनींग ही तांकां फुडें बऱ्याक पडटली। ते बरे आपले एक सेलर जावंक शकता आनी त्यामुळे सगळे तरेची ट्रेनींग एक कॅम्पाक एनसीसीच्या माध्यमातून दितात। म्हाका दिसता ह्या कॅम्पाच्या माध्यमातून नवीन भुरगे जे आहात ते पळय फर्स्ट टायम सेलिंग शिकतात आनी तांकां 1, 2, 3 अशे कॅटेगरीन तांकां सर्टिफिकेट त्या पद्दतीची मेळटात। एनसीसीचें कामूच आसा की एनसीसीच्या माध्यमातून बरे देशाचे बरे नागरीक करप, सगळे तरेचे शिक्षण घेवन डिसिप्लीन तांकां दिवन ते वेगवेगळ्या क्षेत्रांत खंय वचूंक शकतात, पुलिशें वचूंक शकतात, कोस्ट गार्डां वचूंक शकतात, नेव्ही वचूंक शकतात, आर्मी वचूंक शकतात। हे सगळे हातूंतल्यान जे हालींचे सर्विसीचे चॅनल आहा ते तातूंतल्यान ओपन जातात आनी म्हाका दिसता एक बरो कॅम्प हांगा जाता आनी ह्या हातूंतल्यान आमची फुडली पिढी आसा एक फुडली पिढीक एक बरें मार्गदर्शन त्या भशेन कॉन्फिडन्स गेन करपाचें एक कॅम्प म्हणजे कॉन्फिडन्स तांकां दिवपाचें काम आसता। आनी तुमी उदाहरणार्थ काही नवीन गोंया भायले तांणी समुद्र केन्ना पळोवना पण ते ह्या 10 दीस भितर ते हे सेलिंग करपाक शकतात, इतले तरेचे कॉन्फिडन्स तांकां हातूंतल्यान मेळटा। Hosting the Rajya Raksha Mantri, the Indian Navy Training Center and Watermanship Training Center. There are 2 camps running here, National Regatta and the Watermanship Training. 116 cadets from 17 directorates of NCC. They are from all over country including the JNK. They are children from the states who have not seen entered water and within 10 days they learn sailing and